आतां तेजो प्रोसेस जाल्लो आसा. म्हाका दिसता फेब्रुवारी मार्च म्हळ्यार पे पार्किंगाची सुरवात जावपाची आसा, कित्याक आमी 12 लोकेशन मार्क केल्लीं आसा. सगळी डिटेल पळय आसा, सगळी लोकेशन मार्क केल्लीं आसा आनी थंय तुमकां 2 व्हिलर पार्किंग आनी 4 व्हिलर पार्किंग ते स्लॉट जे आसा ते आमी सगळे मार्क केल्या. 2 व्हिलर स्लॉट, 4 व्हिलर स्लॉट ते सगळे आमी केल्ले आसा. प्रत्येक लोकेशनाक तेय बीन आमी घेतलेले आसा. 2 व्हिलर हांगा 24 पार्क जातले, 4 व्हिलर 31 ते सगळे आमी एक तेय बीन आमी सगळे कावंट्स घेतलेले आसा. 2 व्हिलराचे जवळ जवळ 1657, मागीर तुका 4 व्हिलराचे 527 इतले आमी सगळे आमच्या म्युन्सिपालिटीन जे पे पार्किंग आसतलें तें आमी इतले करपाचें थरयलां. रेट डिसायड जाल्यार रेट डिसायड जावना. ते आमी कावन्सील मिटींग घेवन मुखार थरयतले कशें कितें रेट आसतले ते. आनी आमी बस स्टँड जो म्हटला थंय आमचे जाहीर सभा बी जाता. बाकीचे गणेशोत्सव आमचो वर्साचो जो कार्यक्रम आसा तो जाता तेन्ना थंयचे बीन आमी मिटिंगेक उलोवन मुखार आमी कळयतले जें कितें आसा डिसिजन घेतले. The voice for Coin.